सतागसाची कृपेने आमच्या स्मरणातले बापाचे पुताचे पवित्रात्म्याचे नावे नामे सात मानता देवा सर्ववेदार बापा सरकारान पृथ्वीच्या रुसणारा आणि जेजू ख्रिस्ता त्याच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या तो पवित आत्म्या वरवी गोबी समावलो आकवार मरे ताय जल्मलो पंचफळाता काल ताणे कोसले ताका उत्साह सोडलो तो मेलो ताकाने पिलो तो मेल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जाला स्वर्गात चडलो सर्ववेदार देवा बापाच्या आज्यात बसला थंय तांची आनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित आत्म्या कातोलीक पवित सभे भक्तांचो एकठाण पातकाचे भोगसणे कुडीचे जिवनपण सासणाचे जिवीत आमेन. आमच्या अप्पा सगळीच्या तुझी नांव पवित्र जावं चेड आयज आमकां येवं तुजी कशी सगाळता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान वेळी पे बलयली सरीस पोचे थायसा ओस्या भितर तूं सदैव आनी सदैव साप जेजू बागेंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान वेळी पे बलयली सरीस पोचे थायसा ओस्या भितर तूं सदैव आनी सदैव साप जेजू बागेंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान वेळी पे बलयली सरीस पोचे थायसा ओस्या भितर तूं सदैव आनी सदैव साप जेजू बागेंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. उनत बापाच्या कन पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां काळ आमेन. नियाळले 5 मिस्तेर दुखीचे आयज एक मिस्तेर आमी पोप मार्टीन पयल्या ह्या दोतोनीच्या जम्याच्या भुरग्यांच्या आवय पासत तांची नांवां काडून भेटयतल्या. पयलो मिस्तेर स्वामी जेजू क्रिस्त जस्ती म्हणून मागणें करतना रोगो तुमेलो आमच्या पातका पासत जेजून मागण्यांतल्यान आपल्या कोश्टांक फुडो केलो आनी देवाची खोशी स्विकारली. आमच्या आवयांनी मागण्यांक वेळ दिवंक देवाची खोशी ओळखून मानून घेवंक तांकां कृपा मागुया. हो मिस्तेर आमी भेटयतल्या जेनिफर आनी लाविना ह्या आवयां पासत. आमच्या अप्पा सगळीच्या तुजें नांव पवित्र जावं चेड आयज आमकां येवं तुजी कशी सगाळता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान वेळी पे बलयली सरीस पोचे थायसा ओस्या भितर तूं सदैव आनी सदैव साप जेजू बागेंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान वेळी पे बलयली सरीस पोचे थायसा ओस्या भितर तूं सदैव आनी सदैव साप जेजू बागेंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान वेळी पे बलयली सरीस पोचे थायसा ओस्या भितर तूं सदैव आनी सदैव साप जेजू बागेंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान वेळी पे बलयली सरीस पोचे थायसा ओस्या भितर तूं सदैव आनी सदैव साप जेजू बागेंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान वेळी पे बलयली सरीस पोचे थायसा ओस्या भितर तूं सदैव आनी सदैव साप जेजू बागेंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान वेळी पे बलयली सरीस पोचे थायसा ओस्या भितर तूं सदैव आनी सदैव साप जेजू बागेंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान वेळी पे बलयली सरीस पोचे थायसा ओस्या भितर तूं सदैव आनी सदैव साप जेजू बागेंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कोर
आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे बलेली सोयीस्पोचे ताई सावस्या तू सदैव श्रीचा जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे बलेली सोयीस्पोचे ताई सावस्या तू सदैव श्रीचा जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे बलेली सोयीस्पोचे ताई सावस्या तू सदैव श्रीचा जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. ओनर बापाचा कान पवित्र आत्म्या आदी आता आनी सदां सदां काळ आमेन. ओ म्हज्या जेजू भुगोस आमकां निवार आमकां कोणांतल्या ओज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोगो करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो मिस्टेर पिलाताच्या राज आंगणात सोम्या जेजू क्रिस्ताक एका खांब्याक बांदलो आनी 5,000 वयर ताचेर जेरमोण मारले. गुन्यांव नासतना जायते पावटी बोंगलाताक येतात वो आड घालतात. असल्या वेळार जेजूचेर नदर मारून परिस्थितीक शांतीन फुडो करूंक आमच्या आवयांक जानवाय मागुया. हो मिस्टेर आमी भेटयतल्या हिरडा आनी निर्मला ह्या आवया पासत. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नाम पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडोवन नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आंबेन. नमान मेरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुजे ताय आसा उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुजे ताय आसा उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुजे ताय आसा उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुजे ताय आसा उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुजे ताय आसा उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुजे ताय आसा उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुजे ताय आसा उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुजे ताय आसा उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुजे ताय आसा उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुजे ताय आसा उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू भुगोस आमकां निवार आमकां कोणांतल्या ओज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो मिस्टेर स्वाम जेजू क्रिस्ताच्या मस्तकार काट्यांचो मुकुट घालो. जेजूच्या मस्तकार काट्यांनी रोमले आनी रक्ताचे वावल जाले. नियाळूंक आगोड ती दूख जिवितांत कोस सोंसणिकायेन जायना दिसता त्या वेळार जेजूचे बोळाचेर पातयो आमच्या आवयांक गोठाय मागुया. हो मिस्तेर आमी भेटयता सनायडा, लिजा आनी शांती ह्या आवया पासत. आमचे अप्पा सगीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, रायज आमकां येवं, तुजी खुशी सगाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस
आनी आमकां ताळ्ळेन पडून दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे प्रेम बलेले सरेस्पोचे तायसा उस्या भितर तू सदैव आनी सदैवचा पुढचे येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे प्रेम बलेले सरेस्पोचे तायसा उस्या भितर तू सदैव आनी सदैवचा पुढचे येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे प्रेम बलेले सरेस्पोचे तायसा उस्या भितर तू सदैव आनी सदैवचा पुढचे येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे प्रेम बलेले सरेस्पोचे तायसा उस्या भितर तू सदैव आनी सदैवचा पुढचे येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे प्रेम बलेले सरेस्पोचे तायसा उस्या भितर तू सदैव आनी सदैवचा पुढचे येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे प्रेम बलेले सरेस्पोचे तायसा उस्या भितर तू सदैव आनी सदैवचा पुढचे येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे प्रेम बलेले सरेस्पोचे तायसा उस्या भितर तू सदैव आनी सदैवचा पुढचे येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे प्रेम बलेले सरेस्पोचे तायसा उस्या भितर तू सदैव आनी सदैवचा पुढचे येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे प्रेम बलेले सरेस्पोचे तायसा उस्या भितर तू सदैव आनी सदैवचा पुढचे येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे प्रेम बलेले सरेस्पोचे तायसा उस्या भितर तू सदैव आनी सदैवचा पुढचे येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. उन्नत बापाचा आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काळ आमेन. ओ म्हज्या जेजू बुगोस आमकां निवार आमकां कोणांतल्या अवजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोकरून स्वर्गरास असलेल्या. चवथो मिस्तेर सोम जेजू ख्रिस्त चडलो कालवा दोंगरार घेवन आपल्या खानार तो बारादीक खुरीस. सगल्यांच्या जिवितांत गोश्ट आनी खुरीस आसताच पूण ह्या दिसांनी हो नवो रोग कोविड-19 आमकां सगल्यांक एक व्हड खुरीस. ह्या परिस्थितींनी आपल्या कुटुंबाची सुरक्षा आनी जतनायेची जबाबदारी घेवंक आमच्या आवयांक शाणेपण मागुया. हो मिस्तेर आमी भेटोवया युरियला आनी क्विन्सी ह्या आवया पासत. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो क्रायसिस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळयेन पडून नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे थंय आसा उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवती मरिये देवाचे माय आम्हा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे थंय आसा उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवती मरिये देवाचे माय आम्हा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे थंय आसा उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवती मरिये देवाचे माय आम्हा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे थंय आसा उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवती मरिये देवाचे माय आम्हा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे थंय आसा उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवती मरिये देवाचे माय आम्हा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे थंय आसा उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवती मरिये देवाचे माय आम्हा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे थंय आसा
उस्तरामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू भगवती मरे देवाचे माय आम्हा बापी हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुझे ताय आसा उस्तरामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू भगवती मरे देवाचे माय आम्हा बापी हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुझे ताय आसा उस्तरामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू भगवती मरे देवाचे माय आम्हा बापी हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुझे ताय आसा उस्तरामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू भगवती मरे देवाचे माय आम्हा बापी हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता तान सदा काल आमेन. ओ म्हजे जेजू बुगोस आमकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरदार सगळ्या आत्म्यांक बोकरून चड गरज आसलेल्या. पांचवो मिस्तेर सम जेजू ख्रिस्त जोडलो खुसार दोगा चोरा मदें सगळे सभे माजार आनी आंकवार मरेच्या दिसती मुखार. आमच्यो आवयो आमच्या दर एका गोराब्याचे कालीज ह्या काळजांतल्यान व्हांवतल्यो मोगाच्यो आनी त्यागाच्यो जोरी सदांच घोसघोशान व्हांवत्यो देवोर म्हूण मागुया. हो मिस्तेर आमी भेटयता सगल्या आमच्या आवया पासत. आमचे अपा सगळीच्या तुझे नाव पवित्र जावं चिराज आमकां तुजी खुशी सगाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां तायलेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मेळपे बलेले सरेस पोचे तायसा उस्या भितर तू सदैव आनी सदैवचा पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेळपे बलेले सरेस पोचे तायसा उस्या भितर तू सदैव आनी सदैवचा पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेळपे बलेले सरेस पोचे तायसा उस्या भितर तू सदैव आनी सदैवचा पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेळपे बलेले सरेस पोचे तायसा उस्या भितर तू सदैव आनी सदैवचा पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेळपे बलेले सरेस पोचे तायसा उस्या भितर तू सदैव आनी सदैवचा पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेळपे बलेले सरेस पोचे तायसा उस्या भितर तू सदैव आनी सदैवचा पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेळपे बलेले सरेस पोचे तायसा उस्या भितर तू सदैव आनी सदैवचा पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेळपे बलेले सरेस पोचे तायसा उस्या भितर तू सदैव आनी सदैवचा पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेळपे सरेस पोचे तायसा उस्या भितर तू सदैव आनी सदैवचा पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेळपे बलेले सरेस पोचे तायसा उस्या भितर तू सदैव आनी सदैवचा पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. उन्नत बापा सुवाक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काळ आमेन. ओ म्हजे जेजू बुगोस आमकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरदार सगळ्या आत्म्यांक बोकरून चड गरज आसलेल्या. नमान राणी काकुतीचे माये तुझके आमचे जिवीत अमृत आनी बोरवासो आमी पडेशी वेची बालकांत कोलो मारता. या दुखाच्या खोडान संस्कार सोडून रुदन करून माय तुका प्रार्थना. आमचे दयाल शरातीनी तुजी काकुतीची नदर घाल. तू कोणवाले मोगाल आनी दुलो बाकवार मरे ह्या बडेसा उपरांत सबूत जेजू आमकां दाखय. भगवंती त्याचे माये आमचे पासून माग क्रिस्ताच्या बसवण्या आमकां फावसावच्या. जेजूच्या कोस्तांनी ताची आवय मारिया सदांच ताच्या सांगाता रावली
आनी ह्या वरवीं कोश्टांक फुडो करूंक आमकां देख जाली. ही तिचीच देख घेवन जिविताक फुडो करूंक आदार मागूंक उबारलेली मागणी फुलान जमलोलो काट्यांचो मुकुट मारयेच्या पांयाशी आतां आमी दवरता. मंगळा बापा, तुज्या एकल्याच पुता जेजूच्या कोश्टांचेर आमी नियाल केला. आमच्या कोश्टांक आनी खुसांक मारयेची देख घेवन आनी आमी ओदीक करून आमच्या आवयांक सदांच आर्तीक जावंक पावंक हें आमी मागता त्याच जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आमी गीत घेवया T23. मायेका कुतीन बोलुले राणी तो स्वर्गा संसारची सदांच चमकला सोली संडून कमाई मोगाची सुरवातेक आमी गीत घेवया A5. बरक्या भक्तीन सोमल्या गायन करून येता विश्वास दवरून येता बापा मुखार येता आत्म्या सुतान बापा बसूंक येता तुका आत्म्या सुतान बापा बसूंक येता तुका.
बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाल हो भयणी भावानो, देव आमचो कुंभार आनी ताच्या हातांत आमी चिकण माती. दर दिसा देव आमकां आकार दिता आनी हो आकार आमी स्विकारूंक सदांच तयार आसूंक जाय. आयच्या सेवा धर्माचो विशय म्हणल्यार मारयेचें निर्मळपण आपणावया, जेजूचें गोवाय जावया. आधुनीक समाजाक निर्मळपण आपणावून आपल्या बेसा पोरमोणें जियेवप एक व्हड आव्हान वो पिशेंपण. पूण आमकां क्रिस्तांवांक निर्मळपण एक खाशेल्लेंपण आनी ह्या शेगुणां वरवीं आमी जेजूक आमच्या जिवितांतल्यान हरगोटूंक पावता. तर दर मनशान एक निर्मळ जिवीत जियोंक आनी देवाचें राज बांदूंक ह्या मेसाचे भेटेंत त्याच देवाची कृपा आमकां मागुया. प्रितीच्या भाव भयणींनो, हाचो विशय आमकां सांगता ते भाशेन मारयेचें निर्मळपण आपणावून जेजूचे गोवाय जावया. क्रिस्ती भावार्थाची सोबिताय म्हणल्यार निर्मळपण. आनी जो कोण हें निर्मळपण सांबाळटा, मारये भाशेन आपलें जिवीत करता, जेजू भाशेन आपलें जिवीत करता, तेन्ना देवाक अदीक मनवलो जाता. पूण जायते पावट घडये आमी हें मनान घेवंक ना आनी भाशेन हें निर्मळपण आपणावंक आमी फाटीं उरल्या. आयज ह्या मिसा भेटेन वांटो घेता तेन्ना आनी मारयेच्या निर्मळपणाचेर आमी नियाळ करता तेन्ना देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसणे मागुया आनी मारयेच्या निर्मळपण जिवंक आमकां सगल्यांक कृपेन भर म्हूण आमी मागुया. आनी आमच्या मागणें देवाक पावशें करूंक सगळीं पातकी मोडकून घेवन देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोरपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायटा दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासवाद भाग्यान सदांच आंकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. स्वरूप पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. वागेपणान आमची खासगी मागणी देवा मुखार दवरुया. आयचे एमीस आर्गांच्या मनान भेटयता एड्रिया पिकार्डो. आयज ताचो 21वो वाडदीस. देवान ताचेर भरपूर आशिर्वाद घालून एमिसा भेटेंत मागुया. तेच परी दिनवासनीच्या मनान मीस भेटयता वर्नन फेर्नांडीस. आयज ताचो एक वाडदीस. देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक कुडियात्मेची बरी भलायकेन सदां घाल ताका सांबाळूंक मिसा भेटेंत आमी मागुया. काकोत्सरा देवा, आमी भोव असोक्त भुरगीं तुजी. देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताच्या आवयचो उडास करतना तिचे विनवणेन आमच्या असोक्तायेन आमकां बोड दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटय म्हूण तुज्या लागीं आमी विस्वासान मागता. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत राज व्हड चलयता. सासणाच्या सासना. आमेन. बागीवून पावलून कोरीतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, आत्मो सोकटाचो ताव घेता देवाचो पर्यान. मनशाचे गूट फकत मनशा भितर आसा तो आत्मो वळखता. तशेंच देवाचे गूट फकत देवाचो आत्मो वळखता. देवान आमकां दिल्यात ती देणी जाणो जावंक आमी देवा तावन येता तो आत्मो घेतला, संवसाराचो आत्मो न्हय.
देखून मनशाचे जाणवायेन शिकयलोल्या उतरांनी न्हय पूण आत्म्यान आमकां शिकयलोल्या उतरांनी आमी ही शिकवण दिता. आमी आत्म्याच्यो वस्तू आत्म्याच्याच उतरांनी शिकयता. ज्या मनशाक आत्मो मेळूंक ना तो देवाच्या आत्म्यांतावन येता तें मानून घेना. हें ताका एक पिशेपण आनी तो तें ओळखूंक शकना, कित्याक आत्म्याचेच वरवीं ताची परिक्षा करूंक जाता. पूण ज्या मनशाक आत्मो मेळ्ळा ताच्यान सगळ्या वस्तूंचो अर्थ पारखूंक जाता, पूण ताचो खाशा अर्थ कोणाच्यानूच पारखूंक जायना. म्हणटोच सर्वेस्पराचें मन कोणाच्यान ओळखूंक जायत, कोणाच्यान ताका शिकवण दिवंक जायत. आमकां जाल्यार क्रिस्ताचें मन मेळ्ळां. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रमाणीकपणाच्यो. सगळी म्हणुया. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रामाणीकपणाच्यो. सर्वेस्पर कितलो कोणवालो आनी मायेमोगाचो. ताचो राग सोट करून चोडटा तसलो न्हय, तो एकदम मोगाळ. समेस्तांक सर्वेस्पर कितलो बरो, सगळ्या आपल्या रोचनांक कितलो मायेमोगाचो. जबाब सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रामाणीकपणाच्यो. तुवें रोचलाय तें सगळें तुका दिनवासूं सर्वेस्परा. तुजे भोक्त तुजें वंदन करूं, तुजे राजवटेची महिमा गाजों आनी तुजी पदवी परगट करूं. जबाब सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रामाणीकपणाच्यो. अशें सगळ्या मनशांक तुजी वर्ती कर्तुत्वां आनी तुजे राजवटेची लोकलोकीत महिमा कळीत जावं. तुजें राज म्हणल्यार सासणाचें राज. पिणकेचे पिणकेक तुजी राजपदवी तोखता. जबाब सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रामाणीकपणाच्यो. दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पर सदांच विस्वाशी. सगळ्यो ताच्यो कोडण्यो मोगाच्यो. सकला पडटल्यांक सर्वेस्पर हात दिता. जुलुमान चेपलोल्यांक तो नीट उबी करता. जबाब सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रामाणीकपणाच्यो. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उपजलो आनी देव आपले परचेक मेळूंक आयलो. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. लुका परमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू गालिलेंतल्या काफरनाम नगरांत देंवून गेलो आनी सोनवारा दिसा लोकांक शिकवण दिवंक लागलो. तो अधिकारी आसलेले परी उलयतालो देखून ताचे शिकवणे विशीं ती भारी अजाप जाताली. मेळो देंवचार बशिल्लो एक मनीस देवस्थानांत आसलो आनी ताणें व्हडल्यान आड्डून म्हळें, नाजारेतकार जेजू, सांग मातशें आमचे कडेन तुका कसलें काम आसा. आमचो बसून बी करूंक आयलाय तूं. तूं कोण तो हांव जाणो. देवाचो पवित्र केल्लो भक्त तूं. पूण जेजून ताका धमकावन म्हळें, ओगो राव आनी ह्या मनशा भितरलो भायर सर. आनी देवचार सगळ्यां मदेकूच ताका दोरनीर आपटून ताका मातूय दुखय नासतना ताचे भितरलो भायर सरून गेलो. सगळीं अजाप जालीं आनी एकामेकाक म्हणूंक लागलीं, कसलें उतर हें. अधिकारान आनी पदवीन तो मेड्या आत्म्यांक आज्ञा करता आनी ते भायर सरून वेतात.
आनी ताची खबर गांवांगांवांनी आख्ख्या प्रांतांत गाजली. जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे प्रितीच्या भाव भयणींनो, आयचो विशय जशें आमकां सांगता मारीचें निर्मळपण आपणावंक उलो करता. आनी हाच्या पयल्या वाचपान आमकां कितें तरी शिकूंक मेळ्ळां. थंयसर म्हणलां, पूण ज्या मनशाक आत्मो मेळ्ळा ताच्यान सगल्या वस्तूंचो अर्थ पारखूंक जाता, पूण ताचो खाशा अर्थ कोणाच्यानूच पारखूंक जायना. म्हणटच सर्वेस्पराचें मन कोणाच्यान ओळखूंक जायत, कोणाच्यान ताका शिकून दिवंक जाय. आमकां जाल्यार क्रिस्ताचें मन मेळ्ळां. एके भाशेन आमकां उगडास केला, देवाचो आत्मो जेन्ना आमकां मेळटा तेन्ना बऱ्या वायटाची देख आमकां ओळखूंक मेळटा. आनी हेच कितें जेजू सवे जालें. देवाचो आत्मो जेजू सवे आसलो, निर्मळपणान तो जियेलो आनी हेच भाशेन जिवंक ताणें दुसऱ्याकूय शिकयलें. मारयेच्या जिवितान अशेंच आमकां दिसून येता. निर्मळ आत्मो तिच्यान बिराड करतालो आनी ह्या खातीर तिका कुडी आत्मे सयत देव स्वर्गार व्हरूंक पावलो. असलीच निर्मळकाय आमी आपणावंक आयज आमकां ओलो करतना आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां मेळटा. जंयसर नितळ निर्मळ मन आसा, आत्मो आसा, थंयसर आत्म्यान थंयसर रावपाक जायना. आनी हेच खातीर जेन्ना जेजू शिकोवन दिवंक लागलो तेन्ना मेळो देंवचार बशिल्लो मनीस देवस्थानांत येता आनी ताका विचारता, तुका हांगा कसलें काम आसा? आमकां भस्म करूंक आयला तूं कितें? जो तूं कोण तो हांव जाणा, देवाचो पवित्र केल्लो भक्त. आनी तेन्ना जेजू ताका म्हणटा, वगो राव आनी मनशा वेलो भायर सर. आनी ह्या निर्मळ जेजूचें आयकून हो देवचार पडून वता. भाव भयणींनो, आयज आमकांय हे निर्मळकायेचें मन आपणाक उलो केल्लो आसा. तरेकवार भासाच्यो बुलोवण्यो, तरेकवार भासाच्यो ताळण्यो सरभोंवती आमकां मेळटात. जावं संपर्क साधना वरवीं जें कितें सारकें ना तें सारकें कशें करून दाखयलां आनी आमी तें मानून घेतलां. आनी असल्या वेळार निर्मळकाय म्हणल्यार कितें हाचो अदीक प्रश्न वाडला. आमी घोडे आमच्या मनांनी घुसपडल्यात. आमचें निर्मळपण सांबाळचे सुवातेर घोडे दुसरें कितें वायटवें दाखयलां तें सारकें म्हूण आमी आपणयलां. हे भाशेन आमचोच आत्मो आमी निसंटणाक पाविल्लो आसा. आयज आमकां किरीत भाशेन उलो मारये भाशेन आमचें जिवीत करचें. तिका रचतना कोथा बीन तिका रचली, तिका देवान सांबाळली, व्हडांतलो व्हड नमान तिका दिलो, तिचे वरवीं देवाचो पूत ह्या संवसारांत आयलो, संवसाराक बरेंपण ती दिवंक पावली. आनी शेवटाक पर्यंत जेन्ना ती मेली, कुडी आत्म्याचो सरकार तिका वेली म्हूण पवित्र पुस्तक आमकां पवित्र सभा शिकयता. भाव भयणींनो, असलें जिवीत आमकांय आमी आपणावंक आयचो विशय आमकां उलो करता. आयच्या मिसान वांटो घेता तेन्ना मारीचीं तत्वां आमच्या जिवितान आपणावंक वावरुया. इतली व्हड तिका केली आसतना देखून ती खालती रावली. आमी खालती खायन जिवंक वावरुया. इतल्यो ताळण्यो तिका आसल्यो तरी पूण आपल्या निर्मळकाय तिणें सांबाळली. आयज जायत्यो ताळण्यो सरभोंवती आसात. आमी आमची निर्मळकाय सांबाळून मारीचें जिवीत आपणावंक आमी वावरुया आनी तेचे भाशेन मागण्याच्या धर्मान आमी वाडुया. जितलें मागण्याच्या धर्मान वाडटली, देवाचें मन ओळखूंक पावतली, निर्मळकायेचो आत्मो आमच्यान बिराड करतलो आनी आमी देवा भाशेन अदीक बरेपण शिपळयतली मनशां जावंक पावतली. असलेंच मन आमकां फावो कर म्हूण मिसा बेटींत मागून घेवया. सगळे बिरावया. आमची मागणी ह्या वेळार देवा मुखार दवरुया. आमचो पाप साहेब फ्रांसीस आनी विस्व साहेब फिलीप नेरी तशेंच सगळ्या गोंयच्या 2 प्रांतांत वावुरतल्या पाद्री, मोतवाशी आनी माद्री भयणांनी निर्मळपणाचो शेगूण आपणा भितर वाडोवंक आनी पोरचेक निर्मळपणाचो मारोग दाखोवंक तांकां कृपा आनी बळ बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, दयाळ बापा,
आमची मागणी तू ऐकून घे. आमची मागणी तू ऐकून घे. आयज आमच्या देशाच्या नागरिकांची भलायकी सांबाळूंक जायती भलायकी केंद्रां वावुरतात. तर असल्या परिस्थितींत सरकारान पोरचेचे बरेपणाक लागून जाता ते उपाय बेगोबेग घेवंक आनी पोरचेचो ताळो आयकून तांकां सुरक्षीत दवरूंक वावुरल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमची मागणी तू ऐकून घे. आमची मागणी तू ऐकून घे. पोप मार्टीन पयलो दोतोनीच्या जम्याची भुरगीं आपल्या पवित्रायेन सदांच देवाक खालती रावूंक आनी मारये भाशेन देवाची देणी घेवंक तांचे पासत आनी तांच्या संदेशकारा पासत मागुया. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमची मागणी तू ऐकून घे. आमची मागणी तू ऐकून घे. आमच्या आवयांनी मारयेची देख घेवन देवाक विस्वाशी रावंक आनी आपल्या लोकनीक बेसाच्या विस्वासपणा वरवीं लोकनीक निर्मळपण जियोवंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमची मागणी तू ऐकून घे. आमची मागणी तू ऐकून घे. पगेपणान आमची खासगी मागणी देवा मुखार धरूया. दयाळ बापा, खालतिकायेन आमची मागणी तुज्या मुखार आमी दवरल्यान ती स्विकार कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आमी गीत घेवया C43. बेदीची रुंड्या सावे आमची कर्ज दवरता. सुखाने दूख सोराम गेली जेसू तुका भेटयता. जेसू तुका भेटयता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नक्के पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताच्या आवयचो भोगतीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदांच जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता. आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बांदता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारांनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमता. जिव्या बावडतान ताचें पुनर्जिवंतपण परगोडटा. तीर बरोवशान ताच्या मोहिमेव तेण्या कोतरेकता. देखून आतां देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं.
स्वर्ग आनी संसार बोल्या तुझ्या वैभवान उत्सर्गीन तुका जय जय सर्वेस्वराचे नावी येता ताका जय उत्सर्गीन तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्रतूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोंसूंक विचारी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हडे ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर म्हजी. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. पयलो जबाब दिवन भावार्थाचो गुट परगटुया. सोमया जेजू तुजें मरण आमी समरमता तुजें पुनर्जिवनपण आमी परगट्टा तुज्या येण्याक आमी अत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सोडमणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेन बापाक फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो सदरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती बागेन दोन दुतांनी सर्व खाडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान चोर पदवेदार बापा सर्व वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सडवंडराच्या आदल्या मनान धरून ताणें शिकवलेलें प्रार्थना घेवन म्हणुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायलेन पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवंशान अत्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पथकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजोटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी.
ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोवमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. आमी गीत घेवया D27. Moja deva to soboro rodznar poso doni koro soglia kalsa nismuk tu so ave sodan skoro favor Moka glakta kalis moche tu kadita devotucha moka glakta kalis moche tu kadita. प्रार्थूया. सर्गीच्या बापा, तुझ्या पुताच्या आवळीचो उगडास काढून या पवित्र जेवणात आम्ही वांटो घेतला, तो ताचे वरवीं आमच्या सुटगुंडारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरलें. आंकवार मारेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें चडयलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. उचनियात क्रिस्ताच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. कोरोना व्हायरस पिडे खातीर मागणी. सर्व पदवीदारां आनी काकुत्सारा देवा, तुज्या आखे रचनेचो तूं मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेक लागून कश्टतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना करता, तें तूं कोणवाळायेन आयकून घे. ह्या उचित सुरू जाल्ली पेसपिडा तुज्या हाताखाल हाड आनी तुजे पदवेन ती काडून उडय. हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनच पेकय आनी तांच्या घरच्यांक फावो तें बोड दिवन हे परिस्थितीन तांणी बरें ताराव घेवंक तांकां तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान भर. वैजांक, नर्सिंग आनी हेर जीं ह्या पिडेवंतांची सेवा करतात तांकां तूं हे पिडेंतली राख आनी सांबाळ. आमच्या सरकारी वडिलांक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवडाय. जेजू आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. शेवटाक आमी गीत घेवया T13. देवाची माये पावगी तूं आमकां, देवाची माये दिर्ती घे आमकां, देवाची माये राखून दवर आमकां, देवाची माये मजत कर
देवाची माये सांबाळ तूं आमकां देवाची माये निवार तूं आमकां देवाची